लोकसभा वेंचणुकेचो बोवाळ सोंपलो। आता सगळ्यांचेच दोळे लागल्यात ते निकालाचेर। 4 जूनाक जावपी निकालाची राज्यात तयारी आणि सुरक्षेचे नदरेन पावला उबारप चालू आसा। पळयात मडगाव सावन रमेश नाईक रावताचो रिपोर्ट। गोंयांत जे इलेक्शन जालें MP इलेक्शन, ह्या इलेक्शनाक लोकांची जी आतुरताय आसा, जी उत्सुकाय आसा, ही आता एक दिसाचे पावले कडेन आसा आनी 24 वरां भितर आयच्यान फाल्यां सकाळी म्हणल्यार रिजल्ट जो आसा वो डिक्लेअर जातलो आनी लोकांली जी उमेदी आसात ह्यो कोणाली बरी उमेद जातल्यो कोणाली वायट जातल्यो ह्यो तुमकां पळोवपाक मेळटले। फाल्यांचो दीस जो आसा सकाळी 10 ते 12 म्हणले जाल्यार हेजो सूक्ष्म सगळो लागतलो। आज तुमकां दाखयता आमी की जो गोवा पुलिसेन जे साऊथ गोवाचे SP आसा सुनीता सावंत हेणी आज पळय जो अरेंजमेंट केले कडेन आसा तो तुमकां आमी दाखयतात आनी त्याच बरोबर लोकांक रावपाचो अरेंजमेंट बरो केले कडेन आसा। आज तुमी हांगा पळयतात जे पुलीस स्टाफ हांगा डिप्लॉय केले कडेन आसा, हे कितलेशे दीस जाले हांगा रात दीस दोळ्यांत तेल घालून हांगा हेजी जी सेवा आसा ही आपल्याली करतात। आनीक आज जवळजवळ 356 जे पुलीस आसात ह्या जाग्यार आसतले आनी त्याच बरोबर IRBच्यो आनी CRPFच्यो 2 ज्यो प्लेटून आसा हेय बी ह्या जाग्यार आसतले आनी एक्स्ट्रा 2 ज्यो प्लेटून आसात हे खंय तरी रिजर्व पुलीस स्टेशनार मडगांवच्या हांगा आसतले। आनीक हेचे खातीर सगळी जी तयारी आसा आज जाले कडेन आसा। आज तुमी पळयतात आज SP DYSP जे PI आसात हेंची आज मिटींग आसा, कित्याक फाल्यांची तयारी जी आसा ही जोर धडाक्यान तांकां करपा जाय। कसलीच वायट कितें कांयच नासतना हे इलेक्शनाचे काउंटिंग जे आसा हे बरे भशेन जावचें म्हणून आज तेणी ही इतलो फोर्स जो आसा वो हांगा हाडून तेंची जी कितें आसा ही तयारी केले कडेन आसा। आता फाल्यां जसो दीस वतलो तसो फाल्यां दीस उजळटलो आनी लोक आपापल्या रिजल्ट कोण घर वयतले, कोणाक दूख जातले, कोणाक उमेद जातली आनी हीच उमेद घेवन सगळे लोक आसात ते आपल्या घरा वतले। गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आनी सानिका नागवेकर।